Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Are you all tired in this evening? Are you all happy? आम्ही सगळीं कांसार जाल्यांत व खुशाल आसात. All those who are happy, let us all shout out a loud hallelujah. Hallelujah. Little more louder. Hallelujah. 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 My dear brothers and sisters, we are in the season of Lent. मोगाच्या भाव भयणांनो आमी कोरेस्माच्या काळांत आसा. This is a period where we meditate extremely the excruciating pain of our Lord. ह्या काळांत आमी उगडास कोत्ता कितली म्हूण दोणवण आमच्या देवान आमचे पासत सोंसली ती. It is a moment when we think about the sufferings of Christ. आमी जेजू आमचे पासत कितले व्हडवळे सोंसले हाचेर आमी नियाळ कोत्ता. All these things are brought to us in our mind during the Eucharist these days. आनी जेन्ना आमी मिसाचे भेटेक येता हे सगळे उगडास आमकां ह्या जाग्यार मेवतात. And during this time of the period of Lent, do you all know for what are we preparing ourselves? आनी ह्या कोरेस्माच्या काळांत आमी कित्याची तयारी कोत्ता अशें तुमकां दिसता? What is it which we prepare ourselves for? आमी कसली तयारी करता कोरेस्माच्या काळांत? There is no answer. जबाब दिनात तुमी? Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. We are preparing ourselves for the great feast of the solemnity of Easter. आमी तयारी करता म्हटल्यार पास्कांच्या फेस्ताची. Very often when we look into our celebrations, everything is focused and centered towards Easter. आमी जेन्ना आमचे सगळे समारंभ जे आमी कोत्ता आमी पळयता तांचो मेन आमचो हेतू जावन आसा तो म्हटल्यार पास्कांचें फेस्त. But even though we are going through all these 40 days of preparation, we never say that we are preparing for the Good Friday. आनी जेन्ना आमी हे 40 दिसांची तयारी करता आमी केन्नाच अशें म्हणना निमाण्या सुंकराराची आमी तयारी करता म्हण. Because all of us are very much sure of the fact that after the Good Friday there is an Easter Sunday. कित्याक आमी सगळीं जाणां निमाण्या सुंकराराक जें घडलां तेचेर पुरतें जावंक ना. आमी सगळीं जाणां एक पास्कांचो दिसूय आसा म्हण ताचे उपरांत. During the period of Lent, we meditate upon three things that are very important. आनी कोरेस्माच्या काळान आमी ह्या 3 वस्तू आमच्या जिवितान आमी समजून घेता. The practices of fasting, prayer and abstinence. पयलें म्हटल्यार आमी उपास करता, आमी मागणें करता आनी आमी मांस खावचें बंद करता. But my dear friends in Christ Jesus, पूण मोगाच्या भयणी भावांनो जेजू सवे, in this period of Lent we have something more deep to understand. आमी एक खोलायेन एक समजणी घेवंक जाय ह्या कोरेस्माच्या काळांत. The period of Lent is not just about suffering, pain. आमचे हे कोरेस्माचे काळ फकत एक दूख पळोवचे व व्हडवळे पळोवचे काळ न्हय. It is a moment that when we look forward to the mighty glory of the risen Lord. आमी हे पळोवंक जाय आमचो बोतून उचलो देव जो आसा ताची मोहिमेची आमी परगटणी पळोवंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. The second letter of Saint Paul to the Corinthians, chapter 4, verse 17. दुसरे कोरिंथकाराची चीट 4 17वी वोड. Chapter 4, verse 17. 17वी वोड अशें सांगता. For this slight momentary affliction is preparing us for an eternal weight of glory beyond all measures. कित्याक ह्यो आमच्यो ल्हान आनी थोड्यो काळाच्यो खोंती दुखी सासनाचे उत्तम मोहिमेक आमकां तयार करतात. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. My dear brothers and sisters, in this year we are celebrating the Jubilee year. ह्या वर्साक आमी आमचो इगोर्ज जुबली ओरोस हें आमी समरमता. And does anyone remember what is the theme taken for the Jubilee year this year? वो विशय हे आमचे उत्सवीक वर्साक कितें घेतला कोणाक खबर आसा? Yes, it is taken as pilgrims of hope. आमी जावन आसा भरवशाची यात्रेकारां. It is this same hope that is brought out in this verse we just read. आतां आमी जी वोळ वाचल्या तितूनच वच बरवसो आमकां मेळटा.
St. Paul is reminding us that this momentary affliction that we are going through in our life is not which is permanent, but that which is temporary. पूण आमकां सांत पावलो उगडास कोत्ता ह्यो थोड्याच्यो काळाच्यो खंती दुखी आमी सोंसता त्यो ह्यो थोड्योच काळाच्यो सासनाक उरपाच्यो न्हय It is something that prepares us for the eternal weight of glory that we are going to experience. आनी ह्यो थोड्यो काळाच्यो ज्यो खंती दुखी आमी सोंसता त्यो सासनाच्या सुखाक आनी देवाचे मोहिमेक आमकां त्यो In मेळटल्यो the same way, my dear brothers and sisters, we may have a lot of problems and difficulties of our lives. घोडेक आमच्या जिवितांत जायत्यो दुखी कोणती उपद्रे ह्या वेळार आमी सोंसता There may be people who stand against us. ह्या वेळार जायतो लोक घोडे आमचेर आड आसा Not only people or problems in life that we see across us. आनी ह्या वेळार फकत लोकूच न्हय वा उपद्रेच न्हय आमकां दिसती पडटात ते There may be even spiritual burdens that we suffer. ह्या वेळार आमचे ओत्मीक नदरेन आनी ओत्मीक वाटेन पसून आमचे जायतो भार आसा Today, on this day, we have been listening about sin and repentance. आयच्या दिसा आमी पातकाचेर आनी मन बदलपाचेर आमी आयकलां We studied about the prodigal son. आमी विचित पुताची खबर पसून आयकल्या But then we are also reminded of the great mercy of our Lord. आनी आमकां उगडास केला देवाची काकूट कितली व्हडती ती. Sometimes when we look back into our own lives, we may find a lot of guilt. आमी जेन्ना आमच्या जिविताचेर नोतर घालता तेन्ना आमच्या जिवितांत जायतें उणेपण आमच्या पातकाक लागून आमकां मेळटा Looking back to our own sins, we may be weighed down by the sins. आनी जेन्ना आमी आमच्या पातकांचेर नोदर मारल्यार आमकांच आमचो जीव बारीक कसो जाता But my dear brothers and sisters, the Lord is ensuring us something today. पूण मोगाच्या भयणी भावानो आयच्या दिसा जेजू तुका आनी म्हाका कितें कोडीत कोत्ता If at all we are ready to place our trust and our faith in the Lord, He is there to lift us up. आनी तो म्हणटा तुवें सगलो तुजो बाबाट आनी विस्वास म्हजेर दवरलो जाल्यार हांव तुका वयर काडटलो And the glory that He is going to give us is much more than the pain that we suffer today. आनी जी मोहिमा तो आमकां फावो कोत्तलो आयज आमी जें सोंसता ताच्याहून जायती शुभेच ती आसतली The Gospel according to Matthew chapter 24 verse 13. ह्या वेळार आमी माथ्याचें शुभ वर्तमान घेवया 24वी वोड 24वा The Gospel according to Matthew chapter 24 verse 13. 24वा अवेस्वर 13वी वोड अशें सांगता But the one who endures till the end will be saved. शेवटाक पर्यंत थीर रावती तांकां देव तारण दितलो The one who endures till the end will be saved. शेवटाक पर्यंत थीर रावती तांकां देव तारण दितलो Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Endurance is not just an attitude for the particular day. आनी जो थीर रावत म्हणटात ते फकत एकूच दिसाक लागून हे आमी मन धरून फावो ना It is not an attitude that I will take up whatever comes on my way. आनी हांव अशें घेवन मन चलोंक शिरी पडना की वय हांव कितेंय येयल्यार हांव पळयतलो तो But it should be grounded in our firm hope and trust in the Lord. आनी पूण हें जो थीरता येता ती आख्खी देवा आमचो विस्वास आनी आमची भरवोसो देवाचेर थीर जावंक जाय The letter of James chapter 1 verse 12. जाकोबाची चीट ह्या वेळार घेवया The letter of James chapter 1 verse 12. पयलो आवेस्वर 12वी वोड Blessed is the one who perseveres under trial, because having stood the test, that person will receive the crown of life that is prepared for him. गोष्टा दोगडामध्ये थीर रावतात ती सुभागी असले परीक्षेत यशस्वी जावन सर्वेस्परान आपलो मोग करतल्यांक बासायलेलो जिविताचो मुकुट ती घेतली The Bible tells us, blessed is the one who perseveres under trial. आनी देवाचें उतर आमकां सांगता कोश्टां दोगदामध्ये थीर रावतात ती सुभागी The pains that we stand at present are not for our entire life. आनी जी कोश्ट दोग ह्या वेळार आमच्या जिवितांत आसा तो चलतात ते हे आख्खें आमचें जिवीत भर चलचें ना Because the Lord has prepared something greater for us. कित्याक देवान आनी कितें तरी व्हडतें आमचे पासत दवरलेलें आसा I remember about a particular person. हांव म्हाजो एक मनशाचो उगडास येता He joined the seminary and was studying for his priesthood.
आनी तो पाद्री जावंक म्हणून सेमिनारीन भितर सरलो आनी शिकप कोत्तालो. He reached to the period of his philosophical studies. आनी ताचे वरोस जे फिलॉसॉफिकल म्हणजे शास्त्र शिकपाचें आसलें तितून तो पावलोलो. And in the third year of his philosophy, he found something strange. आनी तिसऱ्या वर्सान जेन्ना तो शास्त्र शिकतालो तेन्ना ताका एक अजीत कितें दिसलें. On his body, he experienced a lump on the right side of his neck. आनी ताचे उजवे वाटेन ताका एके भाशेचो गुडो कसो मेवलो. Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. And he just went to the priest and he asked that he would like to go to the doctors. आनी हे गूण ताचे गोंटीचेर आयलोलें तें दोतोराक दाखोवंक जाय म्हूण तो याज्ञिकाशी गेलो आनी ताका सांगलें म्हाका दोतोराशी वचूंक जाय. The doctors looked at the lump and first they suspected that it was TB. आनी दोतोरान तें पयलें म्हणटच तांकां दिसलें ताका टीबीचें दुयेंस जालां म्हणून. They did all types of tests for TB. आनी जाय ते टीबीक लागून आसा म्हणून तांणी जाय ते रक्ताचे टेस्ट केले. But at the end, there was no TB. पूण मागीर तांकां कळून आयलें की टीबी नाच म्हूण ताका. Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. And then, just to clear the doubts, the doctors recommended that he goes for a biopsy. आनी तेन्ना दोतोराक बेश्टें एक दुबाव काडचो आसा म्हूण ते गुणांक बायोप्सी म्हटल्यार सुई तेंपून एक टेस्ट करतात तें करूंक लायलें. He went for the test. आनी तो टेस्ट करूंक तो गेलो. And after a week, he received the results. आनी एक सुमाना उपरांत ताका ते टेस्टाचो रिजल्ट आयलो. And the results confirmed that he had second stage of Hodgkin's lymphoma. आनी जेन्ना हे ताका टेस्टाचो रिजल्ट आयलो तातूंत कळलें ताका दुसरी स्टेज जाल्या कांकराची. It was a type of blood cancer. आनी ती एके भाशेचो रक्ताचो कांकर कॅन्सर जालोलो. When he informed at home, everybody was worried. आनी जेन्ना ताणें ही खबर आपल्या घरच्यांक सांगली ती सगलीं धास्तीन बोल्लीं. They were all the more worried because 3 of his grandparents have passed away with cancer. आनी ती आनीक भियेलीं कित्याक 3 ताची शापाय शामाय आसलीं तेगा जाणांक कांकराचें दुयेंस जावन ती मेलोलीं. But at that moment, one thing that they did was to continue to pray. आनी एक वस्त मात तेमी करूंक सोडूंक ना आनी तें म्हटल्यार मागणें. They stormed the heavens through their prayers. आनी देवाचे आखे स्वर्गार तेमी बोवाड उक्तो केलो एके भाशेन मागण्याचो ताचे पासत. They even asked the people they knew to pray for this particular boy. आनी ताच्या घरच्यांनी आमी ती ओळखतालीं ते सगल्या लोकांक खबर दिली आनी ताका ताचे पासत मागणें करूंक लायलें. And this person had to undergo 6 cycles of chemotherapy. आनी हे भावाक 6 पावटी कांकर मारूंक जी दुयेंस वखद घालतात तें करूंक ताका फावो जालें. The 6 cycles of chemotherapy means 12 days, 12 times he had to take the chemotherapy. आतां 6 पावटी हें वखद घेतलो जाल्यार ताणें 12 पावटी वचून हॉस्पिटलान तें किमोथेरपी म्हणटात तें कांकर मारूंक तें वखद घेवंक जाय. After completing the course of chemotherapy, he was advised for some further treatment. आनी जेन्ना हे ताची 12 सायकल्यो काबार जाल्यो ताका आनीक मुखार आनी कितें तरी पिडा काबार जावंक ताका वखद घेवचें. He was asked to undergo 15 radiations. आनी 15 रेडिएशन म्हटल्यार एके भाशेचो पावर ताका दितात तें कांकर ना जावपाक. This person, he looked around him. There were so many people going through the same problem. आनी जेन्ना ह्या भावान आपल्या सोर भोंवती पळयलें तेणें पळयलां कितलो लोक हेच दुयेंसान पिडापीड सोंसता म्हणून. After having taken the chemotherapy, they were having a lot of side effects. आनी जो लोक हे किमोथेरपी म्हणटात तें वखद तांचे कुडींत गेले म्हणटच जायते भाशेचे तांकां वस्तू तांच्या जिवितांतल्यान सायड इफेक्ट जातालो वखद माल पडटालें. There were people having hair loss. जायते जाणांचे केस वयताले. There were people not having appetite. जायते जाणांक जेवण रुचो नासलें. They were not able to eat for long days. आनी जायते दीस पुसान तांकां जेवणूच वचो नासलें. But my dear brothers and sisters, this particular person was able to do all his duties in a very normal way.
आनी हो आमचो भाव आसलो पूण ताका देवाची असली कृपा मेवली सगल्यो वस्तू तो करतालो तो सारको सादारण जाल्ल्या मनशा भाशेन He could experience the grace of the Lord in a mighty way, that he could do every activity in a very normal way. इतली व्हडती देवाची कृपा ताच्या जिवितान देंवन आयली की इतले आसतना पसून तो सगळे आपले कारभार व कोरण्यो तो बरे भाशेन सादारणपणान करून लागलो. The family members of this person attended mass every day. ह्या भुरग्याची सगळीं घरचीं जी आसली सद्दां काळ मिसाचे भेटेन वांटो घेताली. Even he also attended mass every day. आनी तो पुसान सद्दां मिसाचे भेटेन वांटो घेतालो. Even during the days of his treatment, he was able to go out and help out in praise and worship in different places. आनी जेन्ना ते वखद तो घेतालो जायते जाणांक वसोंक जायना पूण हो भाव वसोन दुसऱ्या गांवांनी वा दुसऱ्या इगोजेन देवाक आर्गां आनी भोजवण करूंक पसून तो तयार आसलो. Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. And then he completed his course of treatment without a single side effect. आनी ताणें ताच्या कुडीचेर कसलोच प्रभाव जायनासतालो. आपली सगळीं वखदां आनी जो ट्रिटमेंट डॉक्टरान दिलो तो सारको बरे भाशेन घेतलो. Even the doctors told him, it appears that you come here just for a normal cough and cold. आनी दोतोर पुसान ताका म्हणूंक लागलो अशें दिसना तूं कांकराच्या दुयेंसाक लागून येता पूण बेश्टें एक थोंडी आनी जोर जाल्ल्या भाशेन तूं येता. Then the person completed his theology. आनी मागीर हे भुरग्यान आपलें सगळें शास्त्र जें शिकतालो तें काबार केलें. And he received his diaconate in the December last year. आनी गेल्या डिसेंबरान ताका डायग्नेट जे भाशेन आमचो भाव आसा तेच भाशेन ताका फावो जाल्या. He received his diaconate and is preparing for his ordination. आनी आतां ताका डायग्नेटाची मेळ्ळ्या आनी आतां तो पात्री जावची तयारी करता. And right now he is standing before you and speaking to you. आनी ह्या वेळार तो तुमचे मुखार आसा आनी तुमचेशी तो उलयता. Hallelujah. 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 My dear brothers and sisters, when we stand with the Lord also stands with us. मोगाच्यानो जेन्ना आमी देवा सांगाताक उबी रावतात तेन्ना देवूय आमच्या सांगाताक उबो Our रावता. God is not a God who leaves us at any moment of our lives. तो केन्नाच देव आमचो आमकां सांडून वयचो ना आमच्या जिविताच्या प्रयत्नान. The Lord tells us only one thing. तो फकत एकूच वस्त आमकां सांगता. The Gospel according to Matthew chapter 6 verse 33. माथ्यूचे शुभ वर्तमान 26:30 आणि 30. Seek ye first the kingdom of God, and everything will be given unto you. Gospel according to Matthew chapter 6 verse 33. माथ्यूचे शुभ वर्तमान 26:30 आणि 30. देवाच्या राजाच्या नेमा प्रमाणे जिवंक आणि ताकाच मानता ते करून जावन दी तुझो वडांतलो वड हुस्को. The only thing that we have to do is to place our trust in the Lord. आमी फकत एकूच वच करपाची गरजेची आणि ते म्हटल्यार आमचो पूर्ण विश्वास देवाचेर दवरूंक. And He will be there surely to hold us up. आणि तो आमकां उबारून दवरतलो. That same Lord invites us to this house of His. आणि तोच देव या वेळार तुका या ताच्या घरांत आपयता. As we come before the Lord, let us surrender everything that we have in our lives. या वेळार आमी ताच्या घरांत येता ताच्या हाजीरपणान येता सगळें आमच्या जिवितांत आसा ते ताका समर्पया. My dear brothers and sisters, that God who was the one who created heaven and earth becomes a small piece of bread for us. वो देव जाणे वो स्वर्ग आनी संसार रचला मोगाच्यानो तो एक धाकट्या उंड्याच्या रूपान तुमचे मुखार येतलो. The only thing that we have to hope in is the love of His. आनी आमी फकत एकूच वस्त अणभवंक जाय वो बरोवसो दवरूंक जाय आनी तो म्हटल्यार ताचो मोग. When we feel that we are down with the guilt of our sins, आनी जेन्ना आमकां अशें दिसतात की आमच्या पातकांच्या भारापणान आमी चेपतात म्हणून the mighty Lord is standing at the door of the church with open arms like the father of the prodigal son. आनी होच आमचो बापूय आमच्या इगोजेच्या दारवट्याचेर उबो रावन तुका आनी म्हाका येवकार दिता जे भाशेन त्या बापायन आपल्या विचित पुताक येवकार दिलो. As we approach Him in the sacrament of reconciliation, in the sacrament of confession, He embraces us close to Himself. आनी जेन्ना आमी कुमसाराच्या साक्रामेंताक वेता त्या जाग्यार तो आमकां ताचे वेंगेंत घोट दोत्ता. And in the same way, the Lord
gives us the grace to experience the eternal glory that is to come. आनी तेन्ना तो आमकां कुरपा दिता अनुभवूंक जी येवची आसा ती मोहिमा आमकां स्वर्गा राज्यांत. As we prepare ourselves for the offertory in these moments, ह्या वेळार जेन्ना आमी आमची दानां भेटोवची तयारी करता, together with the bread and wine, let us offer unto the Lord all the difficulties we have in our lives. आमी उंड्या सोऱ्या वांगडा आमचे सगल्यो जिवितान आसलेल्यो आडकोल्यो देवाक उबारुया. It may be the spiritual obstacles or the physical obstacles we experience in life. गोडेक आमचे आत्मीक वाटेन आडकोल्यो आसत वा आमचे कुडी वाटेन ह्यो आडकोल्यो आसत. Let us offer everything to this holy altar. ह्या वेळार ह्या सगल्या ह्या पवित्र आल्ताराचेर आमी देवाक भेटोवया. As the bread and wine changes into the body and blood of Christ, जे भाशेन वो उंडो आनी सोरो जेजूचे मांस आनी रगत जातलो, let us ask the Lord to transform each one of us into His own children. आनी ह्या वेळार जेजूक सांगुया मागुया आमकां ताची भुरगीं कोर म्हणून. And keeping all these things, let us offer our prayers to this holy altar. आनी ह्या वेळार आमची सगली मागणी ह्या आमच्या आल्तारार आमी दवरुया.